लोकांनी मिटींग घेतली आणि सगळ्या लोकांनी सांगलं कुडचोरी सेंटर जाता सांगला तर तुमचे कितें पळय खंयच्याय सायडीनी लोकांक चारय तालुक्याच्या लोकांक आपल्या आपल्या भागांनी आनी हें करपाक तांकां प्रत्येकाक रायट आसा तेजेर हांव कांयच म्हणना पूण जशें कुशावती डिस्ट्रिक्ट जाले उपरांत दुसरी डिस्ट्रिक्ट केले उपरांत आमी केपेंचे आमचे सगळे प्रतिश्ठीत नागरीक जे आसले जे सगळ्यांनी येवन आमच्या मुख्यमंत्र्याची भेट घेतिल्ली आनी तेन्ना म्हणलें की कुशावती हें जें योग्य नांव तूं थंयलां हें आसा तेजें आमी स्वागत करता तिसरे जिल्ल्याचें स्वागत करता पूण त्याच बरोबर हेडक्वॉर्टर जे आसा ते केप्याक जावचें अशें सीएमा कडेन आमी बऱ्यापैकी आमचे सगळे जाणकार लोक आसा हे पटोवन दिल्ले कित्याक लागून केप्याकच जावंक जाय तें कित्याक केपेचो इतिहास आज पर्यंतचो पयलीं सब डिस्ट्रिक्ट प्लेसिंग हॉस्पिटलाचो इतिहास जर पळयत जाल्यार जेन्ना जिल्लो जाता डिस्ट्रिक्ट जाता जाल्यार तेन्ना हे केप्याकच जावंक जाय अशे पद्दतीन सविस्तर आमच्या मुख्यमंत्र्याक पटोवन दिल्ले आसा त्या आदाराचेर म्हाका दिसता की हे हेडक्वॉर्टर जे आसा ते केप्याकच जातलें आनी जावपाक जाय दुसरे जे ऑफिस करपा खातीर बाबा काही हें ना अशें ना सगळ्यो ज्यो गजाली आसात त्यो इनफॅक्ट तशेंच हें आसात जे टेम्पररी ऑफिस शिफ्ट करपाक म्युन्सिपालिटी नगरपालिकेन जागो दिल्ली नवी बिल्डींग बांदलेली ती दिल्ली आसा दिवपाक हें दाखयल्लें आसा आनी नवी सुद्दां बांदपा खातीर जे 2-3 गव्हर्मेंटाचे जागे आसात त्या जाग्या भितर ते जागे सुद्दां कलेक्टरान आयडेंटिफाय केल्ले आसात पूण सगळें हें आसतना जे केपें मतदारसंघांतल्यान हेडक्वॉर्टर आनी खंय वचपाचो म्हाका अशें दिसना आनी हें जावचें ना आनी म्हाका दिसना हें जातलें पूण काल त्यांनी मिटींग घेतात सगळे नागरीक आणि कुडचोरीचे त्याचे सेंटर जातात जॉग्राफिकली पळयत जाल्यार कोणी मिटींग घेतली लोकांनी सिटीजन लोकांची मिटींग घेवन लोक हे मागत असतात आणि म्हणून म्हणटा हांव खंयच्या लोकांनी आपल्या भागांत जावचें अशें प्रत्येकाक दिसता आनी कोणी तें मागलें म्हणून हांव तें कांय म्हणना पूण जर म्हाका दिसता केपेंचो जर इतिहास जर पयलीं पळयत जाल्यार हेडक्वॉर्टर हे आमच्या केपें मतदारसंघाक जे आतां एक्झिस्टींग सगळीं ऑफिसां आसात ती केप्यां आसात म्हणजे थंय साकून आनी खंय ती आतां जर जागो नाशिल्लो जाल्यार गजाल वेगळी आसली जागो टेम्पररी आतां ताबडतोब चालू करपा खातीर जागो आसा आनी नवीन जेन्ना इन्फ्रास्ट्रक्चर करपा खातीर जागो आसा अशें आसतना शिफ्ट करपा प्रश्न येना. The voice for Coin.